नमस्कार बोळे प्रुडंट खबरो 2014 सावन गोंयांत कोट्यांनी कड्डून जाल्ले इफीचे अधिकृतपणाचेर प्रश्नचिन्ह। इफीचे आयोजक ईएसजीचे 2014 सावन ना रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल ऑडिटूय ना। प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह। मडगांव लोहिया मैदानार सीएए एनआरसी आड धरणे। मोदी सरकाराचे कायदे संविधाना आड आमदार आपवाले एक्टिविस्ट ज्येष्ठ नागरिकांनी चढयलो आवाज। बीजेपीचे 2022 मेरेन 27 आमदारच उरतले आनी कोणाक भितर घेवचे ना। दीपक अपक्ष झगडिल्लो जाल्यार पसून सुदीन कॅबिनेटांत उरपाचो सदानंद तानावडे हिट ऑन। पणजे हिरा पेट्रोल पंपा फाटल्या गार्बेज प्लांटाक उजो। जेसीबी कंपोस्ट गार्बेजीच्यो क्रेट्स बाकीचे सामान भासून काबार। प्लांटाक तेकूनच पेट्रोल पंप। फायर ब्रिगेड पाविल्ल्यान अपकीर्त तळ। रिजेक्ट डंप क्लियर करूंक दिवचे म्हूण गोंय सरकाराचो सुप्रीम कोर्टा मुखार अर्ज। सुप्रीम कोर्टांतल्या डंपाचो मार्ग मेकळो जातलो। कोण ना कोण डंप उखलतलो, मुख्यमंत्र्याक आशा। आनी ऑफिस स्टेडियमाची सुवात आशिल्ली तशी शिक्षण खात्याक दिवपा विशीं जीसीएक हायकोर्टाक थाकाय। जिल्लोधिकाऱ्यान मारलो जीसीएचो अर्ज भायर। प्रकरण मुख्यमंत्र्या कडेन व्हरपाची तयारी। दोन 2014 सावन गोंयांत कोट्यांनी कड्डून जाल्ले इफीचे अधिकृतपणाचेरच प्रश्नचिन्ह। गोंयांत सरकाराचे वतीन इफीचें आयोजन करपी गोंय मनोरंजन सोसायटीच 2014 सावन अनरजिस्टर्ड। ईएसजी कडेन ऑडिट रिपोर्ट नाशिल्ल्यान रजिस्ट्रेशन खात्यान ईएसजीचें रजिस्ट्रेशन रिन्यू केल्लें ना। तरी आसतना अनधिकृतपणान फाटले 6 इफी जाल्यात। प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह। इफ्फीचे आयोजन करपाक म्हूण गोंय सरकारान 2004 गोंय मनोरंजन सोसायटी स्थापणूक केल्ली। तेन्ना सावन आतां मेरेन गोंयांत इफ्फीचें आयोजन ईएसजीच करता। मात 2014 सावन ईएसजी एक अनधिकृत सोसायटी जावन उरल्या। तिच्या रजिस्ट्रेशनाचेर रिन्यूअलूच ना आनी फिल्म फेस्टिवलाचेर कोट्यांनी कड्डुपी हे ईएसजीचे ऑडिटूय ना। सोसायटींचें रजिस्ट्रेशन दर 5 वर्सांनी रिन्यू करचें पडटा। 2009 ईएसजीचें रजिस्ट्रेशन रिन्यू केल्लें। 2014 मात रजिस्ट्रेशन खात्यान रिन्यूअलाचो अर्ज आडायलो। ईएसजीचो ऑडिट रिपोर्ट नाशिल्ल्यान रिन्यूअल अडकून उरले। आदले इन्कम टॅक्स रिटर्न फायल करूंक ना, त्या खातीर ऑडिट रिपोर्ट ना। ह्या अनधिकृत ईएसजीन आतां मेरेन 2014 सावन 6 इफ्फी केले। 6 मे 2014 सावन ईएसजी अनधिकृत सोसायटी जावन पडल्या। 2014 सावन आतां मेरेन ईएसजीन 6 इफ्फी केल्यात। इफ्फीच्या लाखांनी रुपयांची वेगवेगळी टेंडरां ईएसजी काडटा। ईएसजीक सरकारी ग्रांट ना, मात महत्वाची कामां ईएसजी कडेनूच। इफ्फी आंतरराष्ट्रीय महोत्सव मात आयोजन अनधिकृत सोसायटी कडेन पावला। फाटले रिटर्न फायल करूंक नाशिल्ल्यान ईएसजीचे ऑडिटूय जावंक ना। सद्याचो ईएसजीचो उपाध्यक्ष सुभाष फळदेसायान चार्ज घेतकीच ईएसजीचो रजिस्ट्रेशनचो प्रश्न सोडोवपाचें काम हातांत घेतला म्हूण सुत्रां सांगतात। मात फाटले 6 वर्सां जाले इफ्फीचे आनी तांचेर जाल्ल्या खर्चाच्या अनधिकृतपणाचें कितें? प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार। मडगांव लोहिया मैदानार सीएए आनी एनआरसी कायद्या आड ज्येष्ठ नागरिकाचे धरणे। बरोबर आमदार आनी विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत आनी आपवाले धरण्याक दिसले। जमिल्ल्या लोकां मुखार सभाय जाली। मोदी शाहीचो सीएए धर्मीक स्तराचेर तसोच संविधाना आड म्हूण आवाज। आपाच्या आयल्विसान फेक मंत्र्या वयल्यान सावंत सरकाराक उजो आयलो। हमें क्या चाहिए? हमें क्या चाहिए? सीएए से, एनआरसी से, जोर से बोलो। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आसात भारतात आसा ते मुसलमानांक आनी बाकीच्या तांकां कांय भायर चल म्हणना, तांकां कांय त्रास दिना। तुम्ही तांकां भडकायतात। तांकां हे फक्त कोणा खातीर? हे फक्त जे इल्लीगल मायग्रंट्स आयल्या तांच्या खातीर। त्या मुसलमानांक आमी घेना। हांगा आसा ते 20 कोटी मुसलमानांक आमी खंय भायर धाडटा? धाडना। तुम्ही कित्याक बॉम्ब मारता बेटे?
अरे आम्ही बॉब मारतात पाड पडिल्ल्यानो तुम्ही आमचे संविधान बदलले म्हणून केन्नाच गेल्ले स्वातंत्र्य जातकर केन्नाच जावना ते आज जावपा लागला संविधानाक ह्या लोकांनी हात घालो आणि जवळजवळ 13 राज्यां मुळाली आम्ही हे इम्प्लिमेंट करचे ना तालीक लावचे ना तुमचे सीएए तुमचे कडेन दवरात ह्या कॉन्स्टिट्यूशनात सिटीजनशिप वॉज नेवर लिंक्ड टू रिलीजन या कॉन्स्टिट्यूशनात सिटीजनशिप आणि धर्म हाचो कांयच संबंध ना पहिल्या खेपेक या कॉन्स्टिट्यूशनात अमेंडमेंट करून सिटीजनशिप इज लिंक्ड डायरेक्टली टू द रिलीजन आणि ते सगळे एका धर्माच्या विरोधात वचपाक हो प्रयत्न चालू आसा हे सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक हॅपी क्रिसमस करपाक उत्तर प्रदेशांतलो एकटो सुशील सिंग म्हणून 4 जाणांक आपल्या बरोबर म्हणजे टोटल 5 जाण आयले आणि सुशील सिंगान सांगलें गेलो सेक्रेटेरिएटान चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळो मंत्र्यांक मेळ्ळो मैं मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ का कैबिनेट का मिनिस्टर मैं गोवा में आया हूँ हैप्पी क्रिसमस करपाकच आयल्लो तो खूप करपाक आयल्लो तो मागीर सांगता अरे तुम्ही जर खरेच जर भारतीय जनता पार्टी जी म्हणटा तुमका जर मात तरी अक्कल असली जाल्यार तुम्ही ताका फेक म्हणून आयडेंटिफाय करपाचे पण तुम्हीच फेक जाल्ले आसा तुम्ही आनी ताका कशें वळखतले बीजेपीचे 2022 मेरेन 27 आमदारच उरतले आणि कोणाक भितर घेवचे नात आयल्यार पसून दारां बंद कोणेच अफवांचेर विश्वास दवरचो न्ही अशें भारतीय जनता पक्षान स्पश्ट केलां पक्षाचो नवो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन पदाचो ताबो घेतकच पयली मुलाखत प्रुडंटाक दिली तेन्ना तांणी ही गजाल स्पश्टपणान सांगल्या दीपक ढवळीकार शिरोड्या सावन अपक्ष उमेदवार म्हूण झगडिल्लो जाल्यार पसून सुदीन कॅबिनेटांत उरपाचो अशें सनसनाटी विधानय ताणें केलां ज्या वेळाचेर हें तांकां काडपाचो प्रश्न आयलो त्या वेळाचेर हांव स्वता तेचे कडेन गेल्लो हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्ली की आमी नॉमिनेशन सावथ गोंयचें फायल करपाचें आसलें सावयकराचें तेन्ना हांवें तांकां सांगलें तेंच्याच बंगल्याचेर म्हजे बरोबर नरेंद्र सावयकरूय बरोबर आशिल्ले तांकां हांवें रिक्वेस्ट केली की फाल्यां आमी फॉर्म भरतात परवां तेन्ना तुमी थंय येवं जाय आनी एक काम करात तो म्हणपालो आपण येना तुमी जो पर्यंत आपल्या भावाक ऑफिशियल थंय सांगात हें करात तुमचो उमेदवार दवरूं नाका म्हण आमचो आमी तांकां सांगलें की सुभाष शिरोडकाराक आमी पार्टीन घेतला भितर तांकां राजिनामो दिवन दिला तेंच्यांनी आनी तांकां तिकीट दिवं जाय हें आमचें काम आसा आनी तांकां निवडून हाडटले आमी ताका म्हणटाच्या म्हणान तुका जर इतलो जर इंट्रस्ट आसत जाल्यार तुका भावाक जर इलेक्शन लडोवपाकूच जाय जाल्यार ताका एमजीचो राजिनामो दिवपाक जाय आनी अपक्ष भरपाक जाय आमचें कांय म्हणणें ना हें हांवें स्पश्ट ताका सांगिल्लें ताणें म्हाका सांगिल्लें की हें सद्या जाचें ना आपलो उमेदवार निवडून हाडटात ही आपली चॅलेंज म्हूण म्हाका तेणें सांगलें हांवें ताका तेन्नाच भायर सरतना सांगिल्लें आमी तुका सांगतात की आमी आमचो उमेदवार निवडून हाडटले तेणें जर समजा भावाक राजिनामो दिवन जर अपक्ष लडयल्लो जाल्यार आमकांय ताका काडून उडोवपाचें पडचें ना आमी म्हणपाचें की ताचो प्रश्न कांयच ना न्ही भितरल्यान ताणें जरी ताका सपोर्ट केलो आपल्या भावाक जाल्यार तो पार्टीचो ऑफिशियल कारण एक वाटेन तुवें गव्हर्नराक लेटर दिलें की MGP सपोर्टींग भारतीय जनता पार्टी दुसऱ्या वाटेनच्यान भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार उडोवपाक उमेदवार दवरप हें कितपत योग्य आसा आनीक खंयचे तरी दुसरे पक्षांतले एक 2-3 आयले तुमी आतां म्हणटले की बाबा पुरो जालें आमी आनीक कोणाक घेवपाचें आसा पळय तें सरकार 27 जाणांचें वेवस्थीतपणे आमकां हो टर्म जो आसा 2022 तो पर्यंत चलोवपाक जाय आनी फुडल्या 2022च्या निवडणुकीचेर डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्याच नेतृत्वाचेर एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आमकां हाडपाक जाय तुमी म्हणटात ह्या 2 वर्साच्या काळा भितर 27चे 30-20 किंवा 28-29 ना कांयच अजिबात आनीक दारां उगडी ना अजिबात 100% इतली सामकी स्पश्ट म्हणून म्हणटा तुमी की हे 2022 मेरेन 27च उरतले 27च उरतले हातून कांयच बदल जावचो ना आणि त्यामुळे वेगवेगळे जो अफवा वगैरे जे काय येतात त्यातून काही तथ्य ना पणजे गार्बेज प्लांटाक सकाळ फुडें उजो कसो लागलो तो कळिल्लो ना JCB गार्बेज कंपोस्टाच्यो क्रेट्स सारें आनी सामानय काबार हिरा पेट्रोल पंपा फाटल्यान हो प्लांट फायर ब्रिगेड टायमार पावली वेळ बरो म्हूण मोठें अपकिर्त जावचे आदीं उजो आटापा हाडलो
थंयचो सेक्युरिटी बेपत्ता म्हणून महापालिका ताका सोदता. दुसरे वटेन बांयगिणी गार्बेज प्लांटाचे सुवातेर कड्डाक उजो लागला. Early morning we got a call that there was fire noticed. Unfortunately we have lost some machinery to the fire. But beyond that there is not much of a damage caused. The fire is controlled. Any cause of fire? We wouldn't know. At the moment I'm not concentrating on it. Only thing I know is the security who was here on duty unfortunately abdicated his post past midnight. We are trying to investigate whether there is some sort of connivance between these persons here. The security was outsourced to a government agency. Apparently their services were not up to the mark, and we'll make some arrangements to review our security arrangements here. पण आता प्रॉब्लेम असो जाला की हांगा सेक्युरिटी आसता आमची, आनी ती सेक्युरिटी गव्हर्मेंटान आमकां प्रोवायड केल्या. एज पर तेंचो सर्क्युलर तेंची आमकां तेंचीच सेक्युरिटी घेवंक जाय. तो सायटीचेर मिसींग आसलो, ताका आमी ऑलरेडी पुलिशेन आमी ताका हँड ओवर केला. ताका आफोन आमी पुलिशेक दिला. पुलीस ताका इन्क्वायरी करतले. तेजे कडेन आमी हो इमर्जन्सी नंबर, फायराचो इमर्जन्सी नंबर तेजे कडेन दवरिल्लो आमी. सपोज तेच्या पयलीं उजो लागला असो 5:30 आमकां कळ्ळा, पूण त्या पयलीं लागला. आनी टायमार जर ताणें जर कळयल्लें जाल्यार म्हाका दिसता उजो तेन्नाच स्टॉप जावपाचो. आमची न्यू JCB 2 वर्सां पयलीं हाडली ती गेली. आमचे जो ट्रिटमेंट जे मशिनरी आसल्यो त्यो आमच्यो हे केल्यो. आमची कितल्योश्योच क्रेटी, प्लास्टीक क्रेटी हांगा आसल्यो त्योय आमचे उजो हे लागले. आजुनूय आमकां उजो अदमास कितको हे जाला तो एसेस केल्या शिवाय कळपाचो ना. इतल्या मजगती बांयगिणी कोणे कोयराक उजो घालो. मजगती धाटवाडा राया आणि मनोरा मदीं आशिल्ल्या दोंगुर्लेर उजो लागलो. This area is Raya and the next side it has started from Lotoli. The fire started in Lotoli and has come this side. Okay. So now it has increased. The whole area has been catching fire. We are trying to put it off. It's not possible for the vehicle to go. So we are trying our best. Let's see what happens. We have kept standby in case there are houses here. In case anybody is affected, we have kept the fire brigade. The fire brigade are doing that. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. ऑफिस आनी स्टेडियमाची सुवात आशिल्ली तशी शिक्षण खात्याचे स्वाधीन करपा विशीं JCAक हायकोर्टांत थोडे दिसांची थाकाय. ऑफिस आनी स्टेडियम अनधिकृतपणान उबारिल्ले पर्वरीचे सुवातेचे नियमनाक घाल्लो अर्ज भायर मारपाचो जिल्लोधिकाऱ्याक अधिकार ना म्हणून JCAचो दावो. फक्त मंत्रिमंडळ वा मुख्यमंत्र्याकच रेग्युलरायझेशन अर्जाचेर निर्णय घेवपाचो अधिकार म्हणून JCAचो हायकोर्टांत दावो. शिक्षण खात्याचे पेन्नदी फ्रांक पंचायतींतले पर्वरेचे सुवातेर JCAन बेकायदेशीर बांदकाम केला म्हूण दावो करून हरिहर चोडणकार म्हणटा त्या एक्टिविस्टान 2017 हायकोर्टांत जनहीत याचिका घाल्ली. ही जमीन आसा तशी परत करची, थळाव्या लोकांक प्ले ग्रावंडाचो लाव दिवंक जाय अशी ताणें याचना केल्ली. बांदकाम रेग्युलरायज करपा विशीं JCAन केल्ल्या अर्जाचेर कायद्या प्रमाण निर्णय घेयात म्हूण संबंदीत अधिकाऱ्यांक अर्ज दिवन हायकोर्टान ते केसीचो निकाल लायिल्लो. उपरांत उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान JCAचो अर्ज भायर मारलो. शिक्षण संचालनालयाक 18 ऑक्टोबर मेरेन जमनीचो ताबो दियात अशे निर्देशूय दिल्ले. आतां JCAन उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याचे अर्जक हायकोर्टात चॅलेंज दिल्या. JCAन दावो केला तो असो: जिल्लोधिकाऱ्याक जमनीचे रेग्युलरायझेशना विशींचो अर्ज भायर मारपाचो अधिकार ना. हायकोर्टाचे अर्दी प्रमाण गोंय सरकार ह्या अर्जाचेर निर्णय घेवंक शकता. मंत्रिमंडळ वा मुख्यमंत्र्याकूच अशा अर्जांचेर निर्णय घेवपाचो अधिकार आसा. हायकोर्टान JCAक फुडले अर्दी मेरेन अंतरीम थाकाय वाडोवन दिल्या. केस 14 जानेराक दवरल्या. तो मेरेन JCAक जमनीचो ताबो शिक्षण संचालनालया कडेन दिवपाची गरज ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. गोंयच्या मायनिंग वाठारांनी आशिल्ले मिनाचे डंप क्लियर करूंक दिवचे म्हूण गोंय सरकारान सुप्रीम कोर्टांत अर्ज घाला. कितें तरी मार्ग येतलो आनी डंप येरादारीचो मार्ग मेकळो जातलो म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक आशा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सध्या मायनिंग वाठारांत सुमार 750 मिलियन टन रिजेक्ट डंप आसात. गोंयचे मिनाची ग्रेड आदींच उणें, तातूंत रिजेक्ट डंप कोण ना कोण उखलतलो म्हूण मुख्यमंत्र्याक आस्त. फाटले फावटी गव्हर्मेंटान ऑलरेडी तेजेर एक नोटिफिकेशनूय काडलेलें म्हणजे नॉट स्टॅम्प इट इज एन कन्वर्जन चार्जीस, म्हणजे जे एग्रीकल्चर प्रॉपर्टीज म्हण किंवा हितूर उडयल्या तेंच्यांनी कन्वर्जन चार्जीस भरचे म्हणून.
काही जाणांनी ते कन्वर्जन चार्जीस भरल्यातूय बी. अशा पद्दतीचे डंप जे आसा अकॉर्डिंग टू द सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स विच इज द वर्डिक्ट गिवन इन द 2014 that time they have appointed one committee to rule out what this dump actually and according to their verdict that committee had submitted one report to the Supreme Court also and one copy we have. On the basis of that copy, on the basis of the report of that committee, we have filed the application for to handling this dump. ओके आमी ऑलरेडी त्याच पद्दतीन त्याच धर्तीचेर ते कशें हँडल करचे कितें हँडल करचें तेंच्यांनी ऑलरेडी एक कमिटी अपॉयंट करून केल्ले. त्याच नुसार ते डंप हँडल करपा खातीर आमी सुप्रीम कोर्टा कडेन मागला की भितर सेलेबल ओर जो आसा हो आमकां सेल करपा खातीर आमकां परमिशन दिवची. अदरवायज ऑल्सो लोकांची ह्यूज लँड जी आसा वीच इज कवर्ड बाय दीस डंप मायनींग डंप एटलिस्ट आमकां हे मायनींग डंप आमी जो पर्यंत काडिना तो पर्यंत ती एग्रीकल्चर लँड आसत जाल्यारूय ती इन यूज येवची ना आनी ऑर्चर्ड लँड आसत जाल्यारूय ती प्रायवेट ओनराक आसत गव्हर्मेंटाक आसत किंवा लीज एरियेन आसत ती लँड जर आमकां रियूज करपाक जाय आसत जाल्यार हे डंप जे सेलेबल आसा ते ओर आमकां सेल करपा खातीर दिवचे and by the director of DMG will decide and how to go ahead with that. Pahili we are asking only for the permission. Once we got the permission from the Supreme Court, then we'll take the decision how to go ahead with this matter. हे वेळ पडलो जाल्यार हे डंप व्यवस्थित रित्या हँडलिंग करपाक दिले जाल्यार 2 वर्सां सुद्दां जे मायनींग आहा पळय न्ही हे व्यवस्थित रित्या चलूं शकता. ताका ग्रेड आसा फक्त EC लागतली बट EC वीच इज इन द स्टेट एनवायरमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हाज्या कडल्यान EC घेवन जातले आमकां सेंट्रलाक वयचें पडचें ना. दुसरी गजाल जी पयर म्हणजे वेदांता फॉमेंतो हेंच्यांनी जे रिट पिटिशन्स जे केस फायल केल्ली नॉट रिट पिटिशनाचो तेंच्यांनी केस फायल केल्ली की हँडलिंग ऑफ द रॉयल्टी पेड ओर इन अ लीज एरियाज म्हणजे त्यांचो स्वताचो ओर रॉयल्टी पेड केल्लो ओर जो आशिल्लो वेगवेगळ्या ठिकाणी तो ओर हँडल करपा खातीर परमिशन्स दिवची म्हणून. ओके सो दॅट ताज्या खातीर आमी म्हटलां की तेंचो ओर आसा ती परमिशन्स आमी दिवपाक आसा. ताज्या भायर तेंच्यांनी सेपरेट जी पिटिशन फायल केल्ली की तांकां एक्चुली मायनींग लिजीस जी आसा ही 87च्यान कन्सिडर करून 37 पर्यंत दिवची अशा पद्दतीचो आसा. अकॉर्डिंग टू द आमी कायद्याच्या परमिशनाच्या नुसार ही जी आमची एफिडेविट फायल करतलो अँड वीच इज अप टू द 8th of the February ते हियरिंगाक परत येवपाचें आसा. द स्टेट गव्हर्मेंट वील ऑल्सो फायल द एफिडेविट रिगार्डिंग दॅट अँड द सेंट्रल गव्हर्मेंट वील ऑल्सो फायल द एफिडेविट रिगार्डिंग. घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक. बायणकारांनी PWDच्या ऑफिसाचेर सोमारा मोर्चा व्हेलो. नळाचें उदक घाण आनी दुशीत जालां म्हणून लोकांचो बोवाळ. पिवपाचें उदक आनी सिवेजीचें उदक खंय मिक्स जालां. कितल्याशाच जाणांची भलायकी वाडल्या म्हणून लोक सांगता. PWD खंय सध्या उदकाचे टँकर धाडटा मात उदक सगळ्यां मेरेन पावना. आयज आनी फाल्यां तुमकां टँकर धाडटात. दीस जाले शवऱ्याचें उदक आमकां मिक्स जाता. पिवपाचें उदक आमकां पिवपाक न्हावपाक कांय मेळना. आमी हांगा कंप्लेंट केली येयले न्ही सकाळी 10 येयले 11:30 वायंड अप गेले कामगार काम करून सांजे परतून येवंक ना. आनी हांव परत शेनवारा येयलो हांगा जॉन म्हणून आसलो जॉन ताका विचारलें हांवें तुजें म्हणलें लेबर हांगा तो म्हाका कितें सांगता सेकंड सॅटर्डे आनी संडे काय हॉलिडे कायद्यान ते सेकंड सॅटर्डे आनी संडे हॉलिडे आसता लेबरांक ते म्हाका खबर म्हाका खबर आहा ते हॉलिडे नासता म्हणून तो म्हणटा हॉलिडे जर आसता जाल्यार हांगा 10 लेबर कित्याक बसून आसले भायर 10 लेबर हांगा बसून आसले ते रावले प्रायवेट कामाक नाजाल्यार म्हाका ते ओवर टायम घेवपाक गेले ते म्हणणे कितें आतां सपोज तुमकां न्हू तेंच्यांनी म्हणटा कितें तरी जाय न्हू आमकां सपोज तेंचे लेबर 2 दीस सॅटर्डे संडे ना जाल्यार ऑप्शनल कितें तरी दवरूंक जाय कित्याक उदक हें सामकें नेसेसरी सो आनी 8 दीस म्हटल्यार खूब जाले कशें पाशस काडला ते आमी जाणा पण तेंच्यांनी कितें तरी इनिशिएटीव घेवन आमकां कितें तरी स्टेप्स करून कितें तरी दाखोवपाक जाय आमी कितें तरी करता म्हणून लूज मोशन स्टार्ट जाला थोड्यांक त्या उदका खातीर सारकी सीक पडल्या आनी कितें म्हणून उलोवपाचें प्रॉब्लम कितें पाणी इतको वास तूं हात धुवंक जायना कांयच करपाक जायना आमगे वाड्यार जाणटे आहा भुरगीं आहा आमची घराची तांकां आमी पाणी खंयसून हाडून हें करतले
इतको प्रॉब्लेम जाल्लो आतां आमकां भात येता आनी अशें टँकर धाडलो जाल्यार म्हाका एक तांब्यावर उदक मेळना हांव कितें करूं मागीर वचोन म्हणून बाबा हरशीं भर हाडून ताजेर हांव दिता. वाघाच्या हत्याकांडात गोळावलीचे कर्ते पुरुष जेलींत गेल्ल्यान गोळावले म्हादय अभयारण्यातल्या पावणे फामिलीक राखणो ना. फामिलींतले चडशे लोक खंय दुयेंत. सरकारान तांच्या वखद पाण्याची राखणेची वेवस्था करची म्हूण ठाणे पंचायत वाळपय उपजिल्लोधिकाऱ्या मेरेन पावली. ताणें तांकां सरकारा कडच्यान शक्य तितलो आदार घेवंक यत्न करता म्हणून सांगून धाडल्यात. आनी तेंची परिस्थिती पळोवन आमी हांगासर आयज डेप्युटी कलेक्टरा कडेन येयल्या कितें तरी तांकां हेल्प करचो म्हणून. आनी ते जे आसात पळय ती भुरगीं आसात बारीक बारीक आनी तांकां एक कोण सपोर्ट असो कोणूच ना तेंच्या घरान. दादलो मनीस असो कोण ना आनी तेंचे जे ती गायी म्हशी आसा पळय तेंचो धंदो चलता तेन्ना तांकां पोटा पाणयाक हाडून दिवपाक सुद्दां कोण असो ना. तेन्ना तांकां गव्हर्मेंटान कितें तरी म्हणजे मदत करची तांकां आनी हेल्प करची. शिक्षणाचे ते 8 दीस जाले आतां शिक्षण म्हणजे स्कुलान वचोंक तांकां मेळना हाडूंक व्हरपाक कोण ना तांकां आनी त्या खातीर तांकां मातशें सरकारान कितें तरी हें करचें आनी म्हणजे अशी मदत करची तांकां की तेंची परिस्थिती समजून घेवची कित्याक ते बी लास्ट मनीसूच आसात न्ही तुमच्या सारके. तेन्ना रिप्रेझेंटेशन दिलें टायगर इशू जाल्लो आसा ठाण्याचे 2-3 फॅमिली आमच्या गांवांत रावता सो तांकां कितें इमिडिएटली ग्रावंडाचेर हेल्प करूं शकता. सो आय एक्सेप्टेड देर रिप्रेझेंटेशन आनी गव्हर्मेंट कडल्यान वॉट बेस्ट फॅसिलिटीज इन टर्म्स ऑफ हेल्थ किंवा जे प्रोटेक्शन मेळूंक शकता ते वील डेफिनेटली प्रोवायड. 4 वर्सां फाटीक लागून 21 लाखांचो बंधारो पास करून घेतलो. 75% काम जालां आनी आतां धार बांदोड्या गिडगेच्या लोकांक हो बंधारो नाका. बंधारो बांदल्यार खंय गांवच्या 400 लोकांक उदकाक त्रास जातले. शेतां भाटांक उदक कमी पडटलें. बंधाऱ्याचें काम बंद करात म्हूण गांवच्या बायलांनी सोमारा बंधाऱ्याचेर धरण्याक बसून काम आडायलें. आसा 40-45 घरां आणि प्रत्येकाचो व्यवसाय तोच म्हणल्यार भाजीपालो सगळे सगळे आसा भाजीपालो आनी गायो म्हशी बी आसा पळय तांकां हेच उदक वापरता आमी. तुमकां खावपाक बीन खावपाक झरीचेच उदक वापरता हेच वापरता. झरीचें वापरता. जोर मागीर सुकतली उदक सुकत जाल्यार आनी हेच उदकान आमकां सगळे गायक म्हशीक बी दिवपाची हेच उदक म्हशी बी हेच उदकान आमचें आसा सगळें. सरकार बंद करना तोपर्यंत तुमचे चालूच रावतली. आमकां खंय वचप पडल्या कता येता काम चालू करून दिवपाक ना दिवपाना. म्हशी बिशी सगळी लोकांनी सरकारान आमकां एकदां उतर दिली न्हू. आमदारान आमकां उतर दिलें की आपूण बंद करता म्हणून. मागीर कशें चालू केली सांग. आमी कोणाचेर विश्वास दवरपाचो. धार लोकां खातीर 100 लोकांचें आमी लुकसाण करून घेवंक जायना. तेन्ना हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी हो बंधारो जो आसा तो हांगासर स्टॉप करचो. सो सादारण सगळ्या 400 लोकांक प्रॉब्लेम जातलो. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन जावं कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन कितें हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें आनी हेजेर कितें सोल्युशन काडून फुडें कितें तरी करचें. तेंची शेतां आतां ही जी सगळीं येयली हांगासर तेंची एकटेय शेतां पिकयना भाजी घेयना. हेंच्यांनी इल्लिगल पंप लायले ह्या आनी सगळे शिंपता आनी हेंकां कोणी स्पॉन्सर केलें ती म्हाका खबर ना पूण म्हाका दिसता हें देश विकाता आनी दादागिरीचें हें काम हेंचें. WRDन तेचो मेजरमेंट घेवनूच म्हणजे सायंटिफीक सगळो विचार करूनच तो बंधारो सँक्शन केल्लो आसा. 21 लाखाचें काम 3 नावां आनी 1.5 मिटर हायटीचो 7 मिटर 7.5 मिटर लेंथ हो बंधारा घातले की तांकां सायडीन दोनी वटेन शेताक आनी कुळागराक उदक दिवपाचें आशिल्लें आनी ते सगळे गव्हर्मेंट अप्रूव जावन येयले आनी वर्कआउट करून आमी स्टार्ट केलें. गांवचे लोकल MLA सरपंच पंच ZP मेंबर सगळे येवन हांगा आमी फावंडेशन स्टोन घालून काम सुरवात केलें. बरे भशेन चल्लें. आतां 75% काम कंप्लीट जालां. आतां ते डावनस्ट्रीम सकल 2-3 किलोमिटर सकल मड्डांतले लोक येवन हांगा आडयतात. 3 दीस जाले. इतल्यानी बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंटाचो ॲप ट्विटर फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.
तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.